कौसल्या सुप्रजा रामपूर्वा संध्या प्रवर्तते. पेपर हा जायत मराया आईली. शी असो पाऊस असो कसं नाही झाल्यावर बरं सकाळी पुढे येऊन त्या दुधाची पेपराची येऊन तांगेल कर्तव्य करताना तांका मी कृतज्ञत सांगता. हा म्हाका लेट झाला हांव भितर होता. इथे पेपर घेया ती वग्गी एक लोट चहा करून हांडी ग. काण आणि रेडी झाला. गुंडाला एक टिफिन बॉक्स पॅक कर का आणि हंगेल एक टिफिन बॉक्स पॅक कर का. आता वग्गी वचून तांका चहा देऊन येता. हे पत्तोळे तशींची मिगेले आईची गलचे एक शर्ट आणि पॅन्ट एक इस्त्री करून नाड ग. हा जाय तिथे. आणि एक शर्ट सगळा लोक अಯ್ಯೋ दूध दवरलेलं गॅसरी विसरून गेला. तशींची गुंडा कोरे जगो का ताक स्कूला वचक लेट जाता. गुंडा गुंडा उठा उठान वग्गी ब्रश करून टिफिन करी मागीर हांव नाणयता. स्कूला वचकना वग्गी यो. हा नाही तम्मा. गुंडा कसन हे अवंगल सकट थंय थंय हरडून गेला. हे पूरं नीट कोण दवरन्यो. बाय गुंडा. इथे जाग्रतेर ड्राईव्ह करा ती. गुंडा जाग्रत आहे. जायत गो पत्तोळे अम्मानी येता ती. घ्या गो पत्तोळे ह्या महिन्याचे उदका बिल दुधा बिल करेंट बिल पुरा दिवचक. त्याच मागीर तांचं ಸ್ವಲ್ಪ वरलं रे तू कसं सामान गिमान कसं हाडचे असला हाडी. तो आमगेल घराचे फायनान्स मिनिस्टर असला म्हणके तो गेले की दुड्ड असला रे चिके सेफ असता. मेगेले असला रे खर्च जावन होता. ए पत्तोळे कसन म्हण गोत ना मरे ती ताव वळगून जोर पोट दुखतस. हो होय वे हत्तू वचून वखत कोरनाडता. हो गॅस कशे पुरेते गेया कशाय कोरनाडला. मामा तुमगेल सकाळची वखत गेया ती आणि चिके घेऊन रेस्ट करा ती. जायत गो तू एक आसची निमित्त मिगेले का आरोग्य विषयरी मक कसने मत्ती उन्ना. हे पत्तोळीला नಮ್ಮನ ಮತ್ತೆಂದು ಬುದ್ಧಿ ಏಕದಿಲ್ಲ. तुम्ही कसं नाही उलयाची त्याला मी गेला आ नम्माल ಬಗ್ಗೆ उलेला हावनु तर बना. ते सरळ कितले सरळ जावनस कितले क विनयते विनम्रते विधेयते नावा मणके सिंपल जावन असते. तुमगेल हेंती झालं केन्न पळले तर विंगड बैल मनशे पळोचे नाही होगळूचे. ಸ್ವಲ್ಪ ಕಸಕ್ಕಿ ಹೊಗಳಿಲ್ಲ तितले भितरी चंडी चामुंडी अवतारच आयला. त्या कसने जाव म्हाका तिगेल वेरी मस्त अभिमान आस. त्या कसं लेख म्हणून हांव तुमकां सांगता. ए मार्च 8 तारीख इंटरनॅशनल वुमेन्स डे म्हणून आचरण करतात. एक स्त्री म्हणजे एक महाशक्ती. ती अम्मा जावन बहिणी जावन बायल जावन धूव जावन सून जावन ಹೊನ್ನಿ जावन नणंद जावन एक गुरु जावन प्रत्येकलेल्या एक जीवनांतू एक एक पात्र ती निर्वहिसून येता. हे स्त्री म्हणटलेले एक इनबिल्ट टॅलेंट कसं म्हळ्यार त्यांनी मल्टीटास्किंग करच्यांतू निपुण जावन आसता. ती घराचे सगळे काम करता असताना तिगेले अष्टभुजाचे अवतार देख पडता. घराचे खर्च पुरा निभायसीत असताना तिगेले महालक्ष्मीचे अवतार देख पडता. रांदपे कुड्यांतू तिने रंधप करता असताना तिगेले अन्नपूर्णाचे अवतार देख पडता. एक तिगेल कुटुंब निर्वहणे करता असताना म्हळ्यार तिगेले बामण जावं तिगेले चरड जावं तिगेले माय जावं तिगेले माव जावं हांगेल पुरा विषय ती निभायसून येताना पार्वतील अवतार देख पडता. तशींची घरकडे वस्तू पुरा मेस्सी जावन आसला रे एक अवंगल पुरा थंय थंय स्प्रेड करून आसला रे तिगेले दुर्गेचे अवतार देख पडता. तशींची बामणान तिका इश्ट नातील वस्तू जावं हाडला रे एक तिगेले डेट ऑफ बर्थ जावं वेडिंग एनिवर्सरी उडगस नातला रे तिगेले काळीचे अवतार देख पडता. त्यांची तिगेले कुळार घरच्यांक जावं हियाळसिला रे तिगेले चामुंडी अवतार देख पडता. आणि तिगेले दुरू विंगड स्त्रियक होगळिला रे तिगेले महिषमर्दिनीचे अवतार देख पडता. चरडुवांक शिक्षण दिवन विद्ये दिवन लायक संस्कार दिता असताना तिगेले सरस्वतीचे अवतार देख पडता. तशी ಕೆಲವೊಬ್ಬರ ಕಡೆ ಬಯಲು ಮನುಷ್ಯ ಪುರ ಕಾಮ ಕೊರೆ ಓದ್ತತಿ. ಸೊ ತನ್ನಿ ತಂಗಲ್ काम करता करताची घर निभायसून वच्चे ते एक महासाहसाची सम. हे इतले निभायसूचंतू आमकां तिगेले 9 अवतार देख पडता. इतले सकड काम केल्ल्यार वरे तांकां आसूचे एक सहने शक्ती आसना ते अद्भुत जावन आस. तुम्ही हांगा पळयत आसत ना पत्तोळी पळय तितले पुरा काम करतास. तिगेले एक एक हातांतू एक एक काम करता दलरी तिगेले तोंडांतू हास म्हणचे आनी के आस. हे आईचे एपिसोडांतू आमी दाखयलेले जस्ट एक 1% आसचे पुरो. अशी कितली की
काम ती एकलीच निभायसून होता आणि ती सहना मूर्ती असणं ती कसं एक्सपेक्टेशन दवरगेन अशी हें पुरं काम करता तिगेले एकूच एक्सपेक्टेशन असता ते कसं म्हणरी तिगेले फॅमिली चांग रितीर असका चांग जावन असका म्हणून आमगेले हें आईचे व्हिडिओ ಮೂಲಕ आमगेले यूट्यूब चॅनल पळयत आसूचे सक्कड बायल मनशेक आमी एक कृतज्ञते समर्पणे करता आसा ती हें आमगेले सान प्रयत्न तुमकां इश्ट जाल्लेले आसल्यार हें व्हिडिओ लायक कराची तशींची हें तुमगेले फ्रेंड्स वांगडा शेअर कराची आनी आमगेले पत्तोळी माय यूट्यूब चॅनलाक आनी कोणी सबस्क्रायब करनी जाल्यार आत्तू वचून सबस्क्रायब कराची विश यू ऑल ए व्हेरी हॅपी इंटरनॅशनल वुमेन्स डे विश यू ऑल ए हॅपी वुमेन्स डे आम्ही प्रति व्हिडिओंतून निमगुचे क्वेश्चनाक तुम्ही दिवचे आन्सर्स पळोवन आमकां भारी खुशी जाता आसा आनी हाजे निमित्त आमकां आनीकय चड चड व्हिडिओज करून घालका म्हणून मस्त प्रेरणा मेळटा आसा जाल्यार आमगेले सक्कड व्ह्युअर्सांक आमगेली एकच रिक्वेस्ट कसन म्हळ्यार आमी निमगुचे क्वेश्चनाक 3 दिवस भितर जावन तुम्ही त्या प्रश्नाक उत्तर दिल्यार आमी तुमगेलें नांव आमगेले नेक्स्ट व्हिडिओंत काड येता कसं म्हळ्यार केल्या उपरांत आमी व्हिडिओ एडिट करतना तें नांव चुकून वता तशें देखून कोणालें नांव सोडून गेलें जाल्यार आमकां क्षमापण करका म्हूण मागूंक येता आसा ती आनी हें आमगेलें एक रिक्वेस्ट म्हूण तुमी लेखा आमगेले फुडले एपिसोडांत आमी आमगेले व्ह्युअर्साक एक क्वेश्चन नेमगेले आसा त्या क्वेश्चन कसं म्हळ्यार पी मम्मान कितले दांत दाखयला म्हणून हाजे करेक्ट आन्सर 10 दांत वयरचे 5 दांत आनी सकलचे 5 दांत ಒಟ್ಟು 10 दांत हे आन्सर कोण कोण दिला म्हणून आमी आतां पळया वीणा प्रसाद सुखदा प्रभू नायर वसंतराव वल्धू समन्वी विद्या कामत सुष्मिता कामत प्रज्ञा कामत बिंदू यशोदा प्रभू रश्मी शणे शिवप्रकाश शणे शिल्पा शणे नरेंद्र पै अश्विक कामत सतीश भट कथे अंगडी अश्विनी पै अखिला भंडारकर आणि चेतना भंडारकर तुमका सगळ्यांके धन्यवाद आणि कोण कोण हे क्वेश्चनाक आन्सर करूक प्रयत्न केला तांकांय धन्यवाद अकस्मात आम्ही हे व्हिडिओ प्रिपेअर करता आसतना कोणाले तरी नाव चुकून गेले असल्यार आमकां क्षमापणे कराती म्हणून निमगूंक येता आसा ती आमगेले नेक्स्ट क्वेश्चन कसं म्हळ्यार इंटरनॅशनल मेन्स डे केन्ना म्हणून हाजे आन्सर तुम्ही हे व्हिडिओ पब्लिश जाल्यार 3 दिवस भितर घालका म्हणून रिक्वेस्ट करता आसा जायत आमी नेक्स्ट व्हिडिओंत मेळटाची धन्यवाद.